कितलेच लोक आसा. हे सगळे खंय आहा, हे सांडलेले मनीस, सांडलेले जेवण सांडून कोण खाता तें खबर आहा न्हू. हे सगळे सांडलेले मनीस हे सगळे इलेक्शन टायमार येता. हेंकां ना पंचायतीचें इलेक्शन जिखपाची हें आसा ना कावन्सिलराची, आनी स्वप्नां चिंत्ता आनी बस ते हाडटा. आनी तो एक आतां तेंकां ती एक संवय जाल्या, ते कोण जाल्यार कोण मेळटा आनी ते एंटरटेनमेंट जाला. उलोवपाचें उलयता, काय खबर ना, काय खबर ना, काय करूंक पावोंक ना. तशेंच जाणटे जाले, एज जालेली आहा. आतां कितें जाता तें तांकां खंय तरी पोटान खळवळटा काय न्हू, म्हणून असले घेवन गोश्टी येता. लोक कोण उलयना, लोक कोण आसा तेच्या वांगडा? आं, एक तेच्या वांगडा बसला तेजो तो कामदार, तेच्या वांगडा काम करता तो, आनी तो दुसरो आसा तो रिटायरमेंट जालो तो बसता, नाजाल्यार आनी कोण हांचे कडेन? हे बस ते सांडलेले मनीस, हेंचे कडेन उलोवपाक कांयच ना. म्हणून हे आतां खाली इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून आपूण खंय तरी कितें दिसपाक जाय आनी कितें उलोवपाचें उलयता. वास्कोन कितें कामां जाल्लीं ती प्रत्येक रिपोर्टराक खबर आहा, आनी आमी प्रत्येक गोश्टीक कितें करतना आमी रिपोर्टराकूच आपयता. हें जें आतां स्वतंत्र पार्क जावनी, नाजाल्यार सिवरेज जावनी, नाजाल्यार फीश मार्केट जावनी, 50 वर्सांनी आमी भाजी मार्केटाच्या फाटल्यान तांकां टॉयलेट नासलो, ताचेंय टॉयलेट काम चालू आहा, सुलभाचें टॉयलेट काम चालू आहा. जेटीचेर केन्ना टॉयलेट न्हू तो जेटीचेरूय टॉयलेट आसा, अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, ग्रावंड येवपाचो आहा. आं, जें केन्ना 40 वर्सांनी केन्ना जावंक ना तें आतां 3 वर्सान जाता. तें खणटा तें ताका दिसता, ताका सगळें खबर आहा. पूण हे लोकांक पिशे करपाचे, हे लोक पिशे कांय ना. हे जेन्ना रावतले उबे हो आनी पॅनल काडटा, कसलें पॅनल? हेचे चॅनल बरो सारको ना. हेका सांग स्वता बस म्हणून सांग, खंयच्याय वॉर्डान तो चूज करता त्या वॉर्डान बस म्हणून सांग ताका आनी जिखोवन दाखय म्हणून सांग. हांव पॉलिटिक्स सोडटा, कळ्ळें न्हू, हांव पॉलिटिक्स सोडटा. ह्या मनशान खंय तरी रावपाचें आपणाक दाखोवन बस तें उलोवपाक म्हणून वयना. पेज खंयची उकडलेली पण पेज नासतली, कळ्ळें न्हू, मीठ ना, कांय ना, कांय ना, अळणी पेज ह्यो पेज्यो आतां ह्या 2 म्हयने येतल्यो, कळ्ळें न्हू. हे फालतू लोक हेंच्यांनी वास्को कांयच करूंक ना आनी कांय करूंक पावचें ना. आनी हें कळटा आमी कितें कळटा करता तें तांकां सारकें पळोवंक जायना, म्हणून तेंचें पोट तेंचें सारकें जळ्ळें. Useless person. तुम्ही पळयतात GNH.